निवार आमकां देवा आमच्या दुस्मनांतल्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सत मानता देव पा सर्गीच्या पितमीच्या रोसणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं समवलो आंकवार मरेतान जल्मलो लोंसला ताका ताणे कोस असले ताका कुस्सा ताका निकी पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चढलो सोर पोतवेता ते अपाच्या उजव्यान बसला तुयतान जिव्याची मेल्ल्याची मुत्सवी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुझे गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो क्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगयस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमोन मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पौज रेसा ओस्ट्रेमध्ये तू सोदो आनी सदयचो पूज जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पौज रेसा ओस्ट्रेमध्ये तू सोदो आनी सदयचो पूज जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पौज रेसा ओस्ट्रेमध्ये तू सोदो आनी सदयचो पूज जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा काल आमेन. आजच्या दिसाक नियाळ्या संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर बोडव्यान गाब्रिएलाक आंकवार मरे कबत दिली आनी पवित्र आत्म्यान ती गोरवेस जाली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुजे ताय आसा ओस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूज जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. अमोचे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकणांतले उज्यांतले वर सगळे आत्म्या सर्गा बोग करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो मिस्तेर आंकवार बरी गोरवेस आसतना सांता इसाल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां तुझे गोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो क्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोज रेसा ओस्ट्रियामध्ये तू सदो आणि सदैचो पूज जेसू. मागीर मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. अमुचे जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकणांतले उज्यांतले वर सगळे आत्म्या सर्गा बो करून जेजू बेले शारान गोरवाच्या गोट्या मनजाती मदें पोस जाली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो ग्राय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां थाणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन नाच्या वेळार आमेन. नमन मरे सरेस पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मदें तूं सदो आनी सदैव तुजो पूज जेसू. मागीर ते मरे देवाचे माये आंबापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मदें तूं सदो आनी तुजो पूज जेसू. मागीर ते मरे देवाच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मदें तूं सदो
आनी सदैव तुजो पूत जेसू बागेंती मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मोदे तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेसू बागेंती मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. सरेस पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मोदे तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेसू बागेंती मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मोदे तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेसू बागेंती मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सपो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मोदे तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेसू बागेंती मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मोदे तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेसू बागेंती मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे कृपेन बोलले सरेस पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रा मोदे तूं सदो आनी सदैव तुजो पूत जेसू बागेंती मरे देवाचे माये आंबापिया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मन्नाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. अमोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकणांतल्या उज्यांतले वर सगळे आत्म्या सारका करून चड करो सारलेल्या चवथो मिस्तेर आंकवार मरेन बाळका जेजू वेलो आनी भेटयलो दे तेंपलान आनी दिलो ताका सुम्याच्या हातान. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो रिस्पोटो क्रायस्ट आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोयस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कोज रेसा ओसऱ्या मोदे तू आनी सदैवचो आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोज रेसा ओसऱ्या मोदे तू सदो आनी सदैवचो आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोज रेसा ओसऱ्या मोदे तू सदो आनी सदैवचो आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोज रेसा ओसऱ्या मोदे तू सदो आनी सदैवचो आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोज रेसा ओसऱ्या मोदे तू सदो आनी सदैवचो आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोज रेसा ओसऱ्या मोदे तू सदो आनी सदैवचो आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोज रेसा ओसऱ्या मोदे तू सदो आनी सदैवचो आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोज रेसा ओसऱ्या मोदे तू सदो आनी सदैवचो आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले आपूत जेसू. बायगेते मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ मुझे जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकणांतले उज्यांतले वर सगळे आत्म्या सर्गा करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो मिस्तेर पूर्वीच्या दिसाक सांडले उपरांत तिसऱ्या दिसाक बाळी जेजू देवतेपलान मेवलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस
आनी आमकां ताणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेसू. बागेन ते मरे देवाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेसू. देवाचे माये बापया खातीर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदय तुजो पूत जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती. नमान मरे कृपेन बोलले सदो आनी सदय तुजो पूत जेसू. बागेन ते मरे देवाचे माये मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी सदाकाल आमेन. आमोच्या जेसू. बोगोस आमकां निवार आमकां एमकणातले उज्यांतले वर सगळे ओतम्या सर्व करून चड करो चाललेल्या नमान राणे काकुतीचे माये तूच घे आमचे जिवीत अमृत पडेशे वेची बालकां तुका उलमत तू कोळे आनी मोगाट लोपे आंकवार माये हे पडे सप्रांत तुजो पुराण दाखोय. बागेन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्याक. सगळे उभी राहूया. सुरवातेक आमी गीत गावया. गितांचो अंक 821 पेज नंबर 10. नवे गीत रोचून गाया परमेश्वराक वखाणा शेकाक शेक प्रेतुमे वोय देवाक सोड गीत गाया शेकाक शेक प्रेतुमे वोय देवाक सोड गीत गाया परमेश्वराच्या माना गीता गायो ना गोडा वयर काढत नाव देवाचे परगोटा तारुण ताचे वयर काढत नाव देवाचे परगोटा तारुण ताचे. सगल्यांक तुमकां देव कृपेची सांज आवडेता. प्रतीच्या बाबा भयणीनो आमच्या पात्रोनाची परब समोरमूंक आमी आज पयलें पावल फुडें मारता आनी ह्या दिसांनी खेरीत भाशेन तरेक विशयांचेर नियाळ करून आमचे क्रिस्ती जिविताची चाल सुदारूंक आमी एक प्रयत्न करूंक जाय. तेन्नाच ह्या आमच्या पात्रोनाची परब आमकां फायद्याक पडटली आनी आमकां सर्गींच्या राजाक तयार करतली परब जातली. तर ही आमची 9 दिसांची आत्मीक यात्रा खेरीत भाशेन बरी फळादीक जावंक बापा थंय कृपा मागून ह्या पयले नोवेनाचे मीस आमी खेरीत भाशेन सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो देव बरी सांज तुमकां आवडेता. भागिवंत आंद्रेच्या पोरबे तयारेच्या पयल्या दिसा आमी प्रवेश करता. आयचो विशय गोव बायलेच्या एकवटांतल्यान घोराब्याची बुनयाद गोट करुया. भाग्योन मातेवाच्या शुभ वर्तमान
12व्या आवेस्वरांत 50व्या ओळींत जेजू आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणटा, जी म्हज्या बापाची खोशी करतात तितली म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. आमच्या लग्नाच्या दिसा बाप आमकां आपली खोशी करूंक एकवटायता. दर दिसा मिसा भेटेन ताची खोशी करूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक आमी पातकी आनी ओस्कोत मनशां म्हूण ओळखून घेवन बापाचे काकलुतीक उलो मारून सुगोट बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. केरीत भाशेन आमच्या सगळ्या गरजां पासत मागतना फ्रांसीस डिसोजा हो भाव आपलो वाडदीस मनयता, ताचेय पासत देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण मागुया. भोव पवित्र आनी मोगाल बापा, तुवें कुरपेन बोल्लेले बागेवन आंकवार मारेचो आमी आज संतोषान उगडास करता. पवित्र आत्म्याचें बिराड जावन आपल्या जिविताचें तिणें एक मोगाचें समर्पण केलें. तिची विनोवणी मानून घे. आमी दिसपोटी आमचें जिवीत मोगान तुका समोरपूंक आनी अशें आमचीं काळजां तुज्या कुरपेचे भोरतेक दिसान दीस अदीक उगडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो करो देव पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. जकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सियोनाचे धुवे गायोन कोर आनी कुशाल जा. हो पळय हांव येता, तुजे मोदें ठिकाण करूंक येता असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकवटतलीं आनी ताची पर्जा जातली. पूण तो तुमचे मोदें ठिकाण करून रावतलो आनी दलबारांच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशीं धाडला म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसान आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुजालेम आपलें काशेचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सर्वेस्परा मुखार ओगी रावून, कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणांतावन उठून येता. देवाचें उतरें. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोरणीचे दिश्ट घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केल्लीं अजापां पवित्र ओचीत सदांच ओचीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. आपली भक्ती कोत्तल्या ताय आमचो देव पिडके पिडकेन काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजान मनान गोर दोतोल्यांक धांवड. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा.
पदवीधरांक सदरा वयले शेवटितात, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा, बुकेलल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी, गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दयाळ मोगाचो, इस्रायलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. अब्राहामाक आनी ताच्या धुवपुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. उद्गार. Sorvespora, Sorvespora, भागीवंत आंकवार मारे, तूं सदय तूं भोव मानेस्त, कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीकपणाचो सुर्या तुजे तान उदोन आयलो. Sorvespora, सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सोरलीं आनी भायर उबी रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता, तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण, ती आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ इश्टानो, आयज पयलो दीस नोवेनाचो हो पयलो दीस आनी आमच्या मुखार नियाळ करूंक विशय दवरला गोव बायलेच्या एकवटांतल्यान कुटुंबाची बुन्याद आमी ओकून वो घोट करुया. जेन्ना गोव बायल काजाराच्या साक्रामेंतान एक जातात तेन्ना नवो आनी हो नवो कुटुंब जो ह्या साक्रामेंतांतल्यान जल्मता तो ह्या गोव आनी बायलेचेर आटापलेलो आसा. जरी तर गोव बायल आपलो कायदो बरे भाशेन सांबाळिना जाल्यार ह्या कुटुंबाची बुन्याद सारकी आसची ना. आनी जरी तर ही बुन्याद सारकी ना जाल्यार ताचेर बांदलोलें घर कशें सारकें जातलें काय? तर आजचेर आमी नियाळ करतना केरीत भाशेन आमच्या काजाराच्या दिसाचो आमी उगडास करूंक फावो. पयले सुवातेर जेन्ना काजाराक आमी सगळीं तयार जावन गेल्लीं, मिसाची भेट हो देवाची कृपा मागोन मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतलो. आनी जेन्ना वेळ पावलो हो साक्रामेंत जोडपाचो तेन्ना याज्ञीक भाव फुडें सरोन देवाच्या आनी इगोज मातेच्या नांवान ह्या दोनूय जोड्यांक हो गोव बायलेक हो कुटुंब बांदून हाडचे पयले कांय प्रश्न विचारता. आनी दुबावेरीत व्हिडिओ शूटिंग चलता म्हणटच खुशालकायेन बरोवन जेतान जायते फावटी होय हांव तयार आसा म्हूण आमी जबाब दिता. पूण प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेन्ना कुटुंबीक जिवीत आमचें फुडें वेता, काजाराचीं वर्सां भरतात आनी संवसारी भारान हो कुटुंब फुडें व्हरूंक जेन्ना आमी प्रयत्न करता तेन्ना जायते फावटी
हो वय म्हूण जबाब दिल्लो तो प्रस्नाचेर आमचो एके भाशेन विसर पडटा आनी हाकाच लागून जायते फावटी आमचें कुटुंबीक जिवीत आगोळ जाता. आयज ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाक खेरीत भाशेन तुमच्या काजाराच्या दिसाचो उगडास करूंक सोदता. कितल्या जाणांक उगडास आसा काय ते 3 प्रस्न याज्ञीक भावान विचारलेले पळय ते. जेन्ना आमी उगडासाक व्हिडिओ शुटिंगाचेर कॅसेटीर पळयता तेन्ना जेतान वय मोडलेलें दिसची पडटा, पूण जिवीत जियेतना ह्या प्रस्नाचेर आमचो विसर पडला आनी हाकाच लागून जायते फावटी आमचें जिवीत हो कुटुंबीक जिवीत फावो तसलें जायना. आनी हाकाच लागून प्रितीच्या बाबा म्हणिनो जरी तर ह्या कुटुंबीक जिविताची बुन्याद आमी ओकोण करूंक सोदता, हो घोव बायले मदें एकवट आमी जोडूंक सोदता, मोगान बांद आनी दुबावेरी जेतान वय म्हणलेलें कित्याक व्हिडिओ शुटिंगार येवंक जाय आसलें, पूण हें वय म्हणलेलें उतर आयज तितलेंच उर्बेन आमी पाळटाव काय. जी खोशी काजार जावच्या आदीं आनी काजाराच्या दिसाक आमी दाखयल्ली हो कुटुंब घडून दर एका दिसाक विचारूंक फावो खऱ्यांनीच जें उतर हांवें दिल्लें म्हजे खोशेन हो कुटुंब बांदून हाडूंक हांव फुडें सोदतां म्हणून तो कुटुंब आज सांबाळटना तीच खोशी म्हज्या काळजान आसा काय. हो संवसारीक भाराक लागून हो दुसऱ्या दास्तींक लागून ही खोशी म्हजी शेडी पडल्या आनी हाकाच लागून म्हजो कुटुंब एके भाशेन फावो तसलो देखीवंत क्रिस्ती कुटुंब जायना, कित्याक म्हजी काळजाची उर्बा थोंड जाल्या ओ शेळी पडल्या. दुसरो प्रस्न विचारलेलो एकामेकाक मोगान लेखूंक आनी मोयपासान लेखूंक तुमी तयार आसात का म्हणून. आनी परतून जेतान वय म्हणलेलें, पूण जेन्ना जिवीत जियेता खरेंच एकामेकाक मोगान आनी मोयपासान सोंसणीकायेन मानून आमी घेता काय. दीस बोल्ले वर्सां बोल्ली मोग उणो जालो. आयज घोवान म्हणलेलें बायलेक मानना, बायलेन सांगलेलें घोवाक मानना, पूण ज्या दिसाक उर्बेन जबाब दिल्लो व्हिडिओ शुटिंगाचेर तो जबाब आज पाडूंक म्हाका आगोळ लागता. आनी हाकाच लागून प्रितीच्या बाबा म्हणिनो म्हज्या कुटुंबाची बुन्याद हाल्ल्या, कित्याक हो जबाब जो हांवें दिल्लो ताचेर म्हजो विसर पडला आनी हांव जिवितांत हें विसरलां देखून एकामेकाक मोगान लेखूंक आमी लेखप उणें जालां. आमी फाटीं उरल्या आनी ह्याच कारणाक लागून काजारी जिविताची वा आमच्या कुटुंबाची बुन्याद हाल्ल्या. आयज हो दीस नोवेनाचो खेरीत भाशेन म्हाका आनी तुमकां उगडास कोत्ता त्या दिसाचो. जो जबाब हांवें दिल्लो तो जबाब जबाबदारेन पाडूंक, to take up the responsibility to keep up the yes that we said. कितलीं जाण आमी तयार आसा काय दर एका दिसाक ह्या जबाबाक प्रोस दिवन आमचें कुटुंबीक जिवीत ओकोण घोट करूंक, क्रिस्ता सारकें करूंक आनी पवित्र कुटुंबा सारकें साक्षी दितलें कुटुंब करूंक. आनी तिसरे सुवातेर भोव जबाबदारेचो प्रोस देवाच्या हातांतलीं भुरगीं घेवंक आनीक क्रिस्ताच्या आनी पवित्र सोबेच्या देखी प्रमाणे तांकां वाडोवंक. आयज भुरग्यांक वाडोवप ही जावन आसा व्हडल्यांतली व्हडली जबाबदारी, कित्याक आमच्या भुरग्यांक वाडयतना कुटुंबाक सगल्यो सवलत्यो आमी ताका दिवंक वावुरता. दिसाचे रात करून रातीचे दीस करून आमचे घाम वारोवन भुरग्यां पासत आमी जाय तो तोकस काडटा, कित्याक संवसारांतल्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू तांकां आमी दिवंक सोदता. पूण ह्याच भुरग्यांक प्रितीच्या बाबा म्हणिनो क्रिस्ती देखीन पवित्र सोबेच्या नेमा प्रमाणे आमी वाडोवंक वावुरता काय. जो जबाब आमी दिल्लो म्हजी कुटुंब बांदून हाडटना ह्या भुरग्यांक देवाचें देणें कशें घेवन
देवाचें देणें कशें वाडयतली म्हणून ही जबाबदारी हांवें पाळल्या काय. आयज आमच्या भुरग्यांक संवसाराचें सगळें बरें तें दिवंक आमी वावुरता, पूण देवाचे गूण दिवंक आमी फाटीं उरल्या. जाल्यार प्रतिच्या बाबा भयणीनो, कशे भाशेन आमचें कुटुंबीक जिवीत खोळादीक साक्षी दितलें, बरें कुटुंब जातलें काय. जर तर आमच्या कुटुंबाची बुन्याद आमी ओखण करूंक सोदता जाल्यार घोव बायलांची व आवय बापायची ही व्हडली जबाबदारी. दर एका दिसाक ह्या प्रस्नांक तिनूय प्रस्नांक जबाब दिवंक आनी खेरीत भाशेन त्याच देवाच्या आदारान जो जबाब आमी दिता तो आमच्या जिवितान पाडून हाडूंक. आनी जेन्ना आमी हो जबाब पाळटले तेन्नाच आमचो कुटुंब ओखण मजबूत जातलो. घोव बायलेंचो एकवट एके भाशेन हो बांदपास वाडटलो आनी ह्या बांदपासांतल्यान आमचे क्रिस्ती कुटुंब ह्या समाजान साक्षी दितले, पवित्र कुटुंब जावंक पावतले. पूण आयज जेन्ना आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ कोत्ता जायतें उणेपण आमकां दिसून येता. संवसारी वस्तूंक बुलोवन व संवसारी दास्तेक लागून जायते फावटी ह्या प्रस्नाच्या जबाबांचेर आमचो विसर पडला. घोडेक व्हिडिओग्राफीक लागून हांवें वय म्हणलेलें जायत, पूण उपरांत तें पाडूंक हांव फाटीं उरलां. आनी हाकाच लागून जायते फावटी म्हजे चुकीक लागून म्हजो कुटुंब फावो तसलो जावंक ना. आयज ह्या पवित्र रितीन आमी वांटो घेतना ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाक आमची पयली जबाबदारी जावन आसा आमचो कुटुंब फावो तसलो क्रिस्ताक साक्षी दितलो पवित्र कुटुंब करूंक. आनी ही जबाबदारी जावन आसा घोव बायलेची, आवय बापायची. आयचो हो विशय खेरीत भाशेन आमकां आनीक एक फावट उगडास करता आमच्या जिविताच्या मिसांवांचो. जे मिसांव तो साक्रामेंत जोडटना आमी मानून घेतलेलें तें मिसांव त्याच जेजूच्या आदारान फुडें व्हरूंक. तर आज भाग्योन आंद्राच्या मोजतीन ह्या पयल्या नोवेनाच्या दिसाक जेन्ना आमी परब समोरुमूंक तयार जाता तेन्ना ताची मोजत मागुया. पयले सुवातेर म्हजो कुटुंब ओखंड करूंक. जी जबाबदारी हांवें घेतल्या ती त्याच भाग्यवंताच्या एके भाशेन विणवणेन ताच्या आदारान आमी जबाबदारी बरे भाशेन पाडूंक. आनी हे जबाबदारेंतल्यान म्हजो कुटुंब ओखंड करूंक, म्हजो कुटुंब क्रिस्ताक साक्षी दितलो पवित्र कुटुंबा सारको कुटुंब करूंक. तर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान खेरीत भाशेन मागुया कृपा, बळ आनी आदार. जें उतर हांवें दिल्लें देवा मुखार, पवित्र सोबे मुखार, तें उतर सांबाळूंक. जी जबाबदारी हांवें मानून घेतली हो कुटुंब बांदतना बरे भाशेन देखीवंत कुटुंब करूंक, ही जबाबदारी परत आमी मानून घेवया. आनी त्याच भाग्यवंताच्या विणवणेन ही जबाबदारी फुडें व्हरूंक आमकां कृपा आनी बळ फावो कर म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान खतखत्यान आमी मागुया. सगळीं उबी रावया. कुटुंब घडून हाडप देवाचें बेसांव. हें कुटुंब सांबाळप आमच्या हातांत एक व्हडलें मिसांव. हें मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां त्याच देवा बापाच्या आदाराची गरज. तर हे वेळार कांय आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. आमचे देव मुणयारांनी लग्न जातल्या देवाचे कशे परमणे चलूंक बरी शिकवण दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आमचे धर्माचे शिकवणेचेर आपली आडपावलां मारिना जावंक बापाची जाणवाय तांकां मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. घोव आनी बायलेन आपल्या लग्नीक जिवितांत बापाक चितकून रावूंक, विस्वाशीपणान आनी समजीकायेन वाडत वचूंक आनी आपले कुटुंबीक जिवीत तीर सांबाळूंक बापा लागीं मागुया.
आमची मागणे ऐकून घे बाबा. घोव आनी बायलेन लग्ना दिसा मोगाची आनी एकवटाची सभा बांदूंक जेजू बरोबर बुनयाद घातल्या. तो तांणी सदांच कसलोच दुबाव दवरिनासतना एकामेकाचेर पातयोन पवित्र आत्म्याच्या बळान आपलो कुटुंब नाजारेच्या कुटुंबा सारको करूंक बापाचो आदार मागुया. आमची मागणे ऐकून घे बाबा. ओगेपणी आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. भोव दयाल बापा, ह्या पवित्र जाग्यार उबो रावन कांय आमचे काळजा मनाचे आवडे आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणे प्रमाणे ते आमकां फावो कर. आनी जी जबाबदारी आमच्या कुटुंबाची आमी घेतल्या ती तुजेच आदारान बरे भाशेन सांबाळूंक आनी आमचो कुटुंब क्रिस्ताक साक्षी दितलो पवित्र कुटुंब करूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन भर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोनेच्या वेळार आमी गीत गावया. गितांचो अंक C30. रुपे बंगार मागिना आको संसार तुझो साहेबा. आमची काळजा तुका कशी ओपून दिता तुका. आमची काळजा उबारता तुझ्या आवडेता. आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगा आवडेता. आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगा आवडेता. आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगा आवडेता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदवाक सुरेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिन वासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेखान शेख पृथुमेचेर कितली व्हडती तुजी विजमिता. सोर काळी मनशाताय कितली अपिर्मी तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुथीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोषान तुका वाखाणटा स्वर्गार. ताचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबराचो श्रेष्ठ स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोर गोठुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप निरिफेरा आमच्या गोंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीचीय काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, बागीवोन जुजे तिचो श्रेश्ठ पोती, बागीवोन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमचो कुटुंब सांबाळूंक वाडोवंक ही जावन आसा आमची जबाबदारी. आनी ही जबाबदारी फावो ते परी पाडूंक आमकां त्याच बापाच्या आदाराची गरज. तर हे वेळार जेजूचें मागणें आमचें मागणें करून त्याच बापाचो आदार आमी जोडून घेवया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामकें येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारण्यांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. शांती तुमचे सोवे.
देवाचे शेळे संवसाराची पाप कटिले आमची काकलत कर. देवाचे शेळे संवसाराची पाप कटिले आमची काकलत कर. देवाचे शेळे संवसाराची पाप कटिले आमकां शांती दी. होच तो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुर्णुगत आमकां शेवटपर्यंत सासणाचें जिवीत. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचेर ओडोपकार. गीत गावया. गितांचो अंक D38. सुम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सुम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कडसून देवून आयलो आमची सारको मनीस जालो. सासणान तुझे येवजण जाले आमचे मोदे बिडार करचे. बापा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो. सासणान तुझे येवजण जाले आमचे मोदे बिडार करचे. सुम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सुम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. मनशां सैमान काल जालो चक्रा रुपान दिश्टी पडलो. आमची पातकां काण उडयता शांती तुजी आमकां वाटा. मनशां सैमान काल जालो
जाकरा रुपान दिश्टी पडलो आमची पातकां काण उडयता शांती तुजी आमकां वाटा सोमिया जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोमिया जेजू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये Sant Andrei आमच्या आस्कऱ्या गालिल्या लोकांच्या कुडीच्या मोगाच्या शिजाच्या जेजूच्या मोजत कर गरजांनी आमच्या मोगाच्या शिजाच्या जेजूच्या मोजत कर गरजांनी आमच्या जेजूच्या उल्याक मोय म्हणून दर्यांनी ते दिले सोडून मनशां धरपी कारवी जावून साक्षी दिली रगत वारून मनशां धरपी कारवी जावून साक्षी दिली रगत वारून Sant Andrei आमच्या नोमुड्या क्रिस्ताचे सैनीक आमकां ओय म्हणून गोल्याक जेजूच्या